देव बरो दीस देव तुमकां सुमेस्तांक आमच्या क्रिसमसाक जाय असो कुसवार तांदूळ चकल्यो बारी बऱ्यो जातात केल्यार आज चकल्यो कश्यो करच्यो पळया त्योय आमी पुटानी सणे म्हळ्यार ते भाजिल्ले सणे आसतात पळय गे ते सणे आनी तांदळाचें पीठ घालून कश्यो चकल्यो करच्यो त्यो पळया. आमी अर्दें कप हे सणे आमी कणगेचे भाजिल्ले सणे हे ताचो पिठो करया. हांवें 1 कप तांदळाचें पीठ काणगेलां बरो 1 कप कणगेचे आनी ताका अर्दे कप सणे आनी हे बरो करून पिठो घालून ताका घालचे. हाका इल्लेशें लोणी आमी घालया. आतां हें लोणी बरें करून ह्या पिठाक आमी भरशिया. लोणी आतां बरें करून मिक्स जालें. आतां ताका जाय जाल्ल्यो वस्तू आमी घालया. रुची प्रकार मीठ, 1 चिमटी भर हिंगाचो पिठो, इल्लोसो धवो तीळ 1 अर्दें कुलेर, अर्दें कुलेर काळो तीळ, अर्दें कुलेर जिरें आनी अर्दें कुलेर ओंव तितके आतार घालून गोश्टून आमी घालया. आनी तितके तिखसाण एक जाय जाल्यार इल्लोसो पेपराचो पिठो नाजाल्यार इल्लो मिरसांगेचो पिठो आमी भरसूंचो. इल्लोसो मिरयाचो पिठो आतां बरें करून भरशिया. आनी सगळें समान भरसून जाल्या उपरांत 1 अर्दें कप उबुदा काणयो न्हू इल्लेंत घालून आमी भरशिया आनी बरें करून मळया. उबुदा काणगेया. आतां मळून येताना चूर उदक आतार घालून घाला. मस्त घाल नाकात उदक, चड नाका ताका. आतां अळट जालें हें समा एक वडें मळया. आनी उदक परसूनची गरज ना. हाडे समा जालें सुबीत करून एक रोल करया. हांगा 2 सिलिंडर हांवें करून दवरले. हे आतां दांपून दवरया नाजाल्यार हें पीठ सुकता. ह्या चकली करच्या फ्रेमाक पळया हें फ्रेम तुमी कणगेचे इल्लेशें तेल आमी सारया भितरल्यान. सिलिंडर काणया न्हू हाच्या भितर दवरचें तितकेशें धामचें.
चकल्यो अश्यो एका बटर पेपरार तुमी करून दवरयेत या केळम्याचो कोलो आसल्यार ताचेर हे करयेत या खंयच्या एका स्टिलाच्या आयदनाच्या वयर अशें केल्यार अशें करून काडूंक सुलभ जाता तळे अशें करून काडून तशें करून दवरा सगळ्यो ओट्टू करून मागीर भाजूंक वचनाकात एक पटी या 2 पटी भाजचे तितलो करा पयलें आनी मागीर भाजा एक पटी भाजून काडल्या उपरांत परत आनी एक तुमी करा तेल मिडियमार दवर न्हू आतां ऊन जालें गे पळया ल्हान एक कुडको हातूंत घालता आनी वयर येता वयर आयलें जाल्यार तें ऊन जालें म्हणून अर्थ आतां मस्त चकल्यो घाल नजो आतां एक 3 चकल्यो आमकां घाली येता तो सायडीर थांब देवया उजो आतां सिम्मार दवरा हांवें हें बाणालें ल्हान काण गेल्ल्यान आनी ह्यो चकल्यो व्हडल्यो जाल्ल्यान खाली 2 चकल्यो म्हाका घालूंक जातात अशें परतून रावा आतां चकल्यो भाजून आयल्यो पळया आनी काडया ह्यो चकल्यो चकल्यो भाजून आयल्यो आतां काडया कितल्योश्यो बी जाल्या थोड्या काडून एका किचन टावलाच्या वयर घाला घालता हांव सायडींतल्यान घाला अशेंत चकल्यो रेडी जाल्यात कारुपुरू जातात भारी बऱ्यो आसात हाचे मेजरमेंट भारी इजी 1 कप तुमी तांदळाचें पीठ घालून गेल्यार अर्धे कप चण्याचें पीठ पूण चण्याचें रेडीमेड पीठ काडून घेनाकात चणे काडून घेवन तें ताचें पीठ करून घाला ताची रूच विंगडच ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हूण चिंता तुमच्या घरांत ही तुमी करा आनी पळया कशी टेस्ट जाता म्हणून आनी लायक जालें तर म्हाका एक लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब करूंक विसरा नाकात आनी एक बऱ्या एका रेसिपी वांगडा आमी मेळया तोवळ मसर टेक केअर बाय बाय